तुम्ही पळयलें आसत जाल्यार आमच्यो महिला ज्यो आसा देशावल्यो दे आर ऑल इंडिपेंडंट. ते आपल्या मिस्टरा घोवा पेक्षा बऱ्या तरेचे डिसिजन घेवपाक शकतात. अशा तरेच्यो सक्षम महिला ह्या देशा भितर तयार जाल्या आनी तो एका दिसान तयार जावना. कारण सरकाराची जी पॉलिसी आशिल्ली, आमी हेच्या पयलीं केवळ भाशणां आयकताले की महिला सशक्तीकरण, महिला एम्पावरमेंट, पण त्यो महिला एम्पावर्ड करपाक एखादें कितें तरी दिवचें पडटा. अशा पद्दतीचे हांवें वेगवेगळ्यो विशय जे तुमच्या समोर दवरता तुमच्या लक्षांत येतले. आज आमी पळयतात, आज जगभरा भितर जर आमी इंडेक्स पळयलो जर जेंडर इंडेक्स एक टायम आसतालो की बिफोर 2014 महिला ज्यो आसा महिलांची संख्या पुरुषां पेक्षा कमी आसताली. आज खूब बरें आसा. आज महिलांची संख्या पुरुषां पेक्षा वाडलेली आसा. पयलीं 1000चेर 960 महिला आसताल्यो, पण आज 1000 पुरुषांच्या हातूंतल्यान 1016 1020 संख्या ही महिलांची. इज अ गूड सायन. महिलांची संख्या वाडप इट इज गूड सायन. आनी म्हणून हें कशें जावपाक शकलें? मुद्रा योजना हाडली. ह्या मुद्रा योजना भितर सेल्फ एम्प्लॉयड महिला, वेगवेगळ्यो महिला ज्यो आसात आपापल्या हातूंतल्यान ते स्वताचो वेवसाय मुद्रा योजनेच्या माध्यमांतल्यान लोन घेवन करपाक शकतात. 70% जो मुद्रा लोन आसा तो महिलांक घेतिल्लो आसा. आनी त्यामुळे ग्रामीण जी इकॉनॉमी आसा ती उबी जावपाक फायदो जालो. बेटी बचाव बेटी पढाओ हें हाडलो. ह्या हातूंतल्यान एक मोठ्या प्रमाणात ताचो लाभ आज महिलांक मेळिल्लो आसा. आनी तातूंतल्यान हें जो आसा हांवें जो जेंडर रेशियो जो आसा तो वाडपाक तातूंतल्यान एक मदत जाली. स्टार्टअप इंडिया आनी लखपती दिदी हो कॉन्सेप्टा भितर महिला आज आमी पळयतात. आमच्या गोंया भितर सुद्दां कितल्यो तरी महिला लखपती दिदी लखपती इन द सेन्स 1 लाख धंदो केलो अशें न्ही, 1 लाख प्रॉफिट केलें. अशा पद्दतीच्यो महिला कारण सेल्फ हेल्प ग्रुपाच्या माध्यमांतल्यान सरकारान सपोर्ट करपाचो प्रयत्न केलो आनी त्यो महिला आज इंडिपेंडंट आपूण जावपाक शकल्यो. आयुष्यमान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना ज्या योजनेच्या माध्यमांतल्यान आज जो बेनिफीट मेळपाक लागिल्लो आसा फॅमिलीक, म्हणजे एखादो मनीस जर घरा भितर जर आजारी पडलो जाल्यार ताचो ट्रिटमेंट आयुष्यमान भारताच्या कार्डाच्या माध्यमांतल्यान जाता. गोंया भितर आमी पळयतात पण दीनदयाळ उपाध्याय दीनदयाळ स्वास्थ्य सेवा योजना. म्हणजे एखादी गरीब महिला पयलीं कितें जाताली, घरान एखादो आजारी मनीस घरांत फॅमिली मेंबर पडलो, लोन काडटाली आनी ते लोनाचे हप्ते भरता भरता आनी गरीब जाताली. त्यामुळे तिची डिग्निटी आसली त्या डिग्निटी भितर आज उबी रावपाक शकतात. आयुष्यमान भारत, उज्ज्वला योजना, LPG कनेक्शन. आदी आमी पळयताले लाकडाच्या चुलीचेर रांदचें पडटालें, पण तें जावं जायना. महिलेक कसलोच हें तिका एक डिग्निटी मेळपाक जाय, तिका घरा भितर एक बरो हें मेळूं जाय आनी म्हणून LPG कनेक्शनां BPL होल्डरांक फ्री दिवपाचें काम ह्या सरकारान केलें. इट इज अ डिग्निटी. तांचो स्वाभिमान वाडपाक शकलो. स्वच्छ भारत मिशनाच्या माध्यमांतल्यान ही स्कीम हाडली जेणे करून महिला तातूंतल्यान महिलांक एक सॅनिटेशन आसा, टॉयलेट फॅसिलिटी जर मेळटकच आमी टीव्हीर पयलीं पळयताले कितल्या तरी पयस लोकांक वचचें पडटालें, पण आज तें वचपाक जायना. म्हणून ही डिग्निटी हाडपाचें काम ह्या स्वच्छता मिशनाच्या माध्यमांतल्यान आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन ह्या महिलांक दिवपाक शकले. प्रधानमंत्री जनधन योजना म्हणजे झिरो बॅलन्स आसून प्रत्येकाच्या खातें अकाउंट ओपन करप आनी त्या हातूंतल्यान तांकां ही योजना करतकच आज महिला सामान्य महिला सुद्दां त्या बँके पर्यंत पावपाक शकली. प्रधानमंत्री आवास योजना प्रत्येक महिलेक आपलें स्वताचें घर आसचें ही स्वताची इच्छा आसता आनी त्यामुळे बाकी कितें म्हजे कडेन आहा तें न्ही, ते महिलेक दिसता की म्हजें स्वताचें घर. म्हणून आमी पळयलें, आमी हांगा म्हजें घर योजना पडटकच आमी पळयलें ज्या मेळाव्यान आमी पळयलें सगळ्यांक महिला आसतल्यो. त्या महिलांक दिसतालें की म्हणजे इलिगल घर आसा लिगल जावं जाय, म्हाका एक स्वताचें घर मेळूं जाय. आनी तो स्वाभिमान दिवपाचें काम प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजीन केल्लें आसा. प्रधानमंत्री भोंवपाक शकना, तिका स्वताचें घर दिलें, तिच्यो सगळ्यो फॅसिलिटी, बरें उदक आसत, लायट आसत, हें सगळें दिवपाचें काम केलें. तिका एम्पावर्ड केली आनी जेन्ना एम्पावर्ड एखादी महिला जाता त्या वेळाचेर त्याने पळयलें की देशभरा भितर ज्या तरेन आज महिला जिल्हा पंचायती आसत, म्युनिसिपालिटी आसत, ग्राम पंचायती आसत, ज्यो सगळ्यो आमच्यो हे ज्यो आसात हे चलयतना तांणी पळयलें. त्यामुळे आज म्हजी महिला सक्षम जाली, महिला फायनान्शियली सक्षम जाली, महिलेक टेन्शन ना. अशा वेळाचेर तिका 33% रिजर्वेशन दिवपाक जाय म्हणून नारी शक्ती वंदन अभियान हाडलें आनी आज इम्प्लिमेंट करतकच तें तांकां पार्लिमेंटान तेंचो आवाज येवंक जाय, एसेंब्ली भितर तेंचो रिप्रेझेंटेशन दिवपाक जाय, हें केलें. पण काँग्रेस आनी तांकां जे आसा तांकां हे महिला नाका, तांकां केवळ परिवारवादाच्योच महिला जाय. म्हणजे गांधी परिवारांतल्यो टू सोनिया गांधी जाली, प्रियांका गांधी जाली, समाजवादी पार्टीची डिंपल आसत ताची, ह्या सायडीक तुजी DMKची ती कांय आसत. त्यामुळे हे जे लोक आसा हे केवळ आपल्या फॅमिली भितर, भारतीय जनता पार्टी फॅमिली भितर न्ही ते,
नरेंद्र मोदीचे कोण ना थंय. त्यामुळे सामान्य महिला ज्यो आसात ह्या महिलांक त्याचो फायदो मेळटलो म्हणून प्रामाणीक प्रयत्न हो भारतीय जनता पार्टीचे नेतृत्व हे करताले. आणि म्हणून आज आम्ही जर पळयलें आसत जाल्यार खूब बरें दिसता की आमचो इंडिपेंडंटली महिला हे करपाक शकतात. आणि 60 वर्सां काँग्रेसीन करूं शकले ना, केवळ एक्सक्युजीस जे आसा ते दिताले. आणि त्यामुळे आज त्यांचो खरो रोल जो आसा तो लोकां समोर आयिल्लो आसा. DMK आनी बाकीचे जे आसा हेंचे केवळ तेंचे भाशण उलयता आसतना ते उलयताले की नॉर्थ इंडिया आनी सावथ इंडिया भितर डिविजन तर हांगासरले सीट वाडटले. पण ताचो प्रामाणीक जर आमी पळयलें आसत की जितले सीट जे आसात ज्या ज्या राज्यांनी तितले 50% वाडप हो ताचो पर्पज आशिल्लो. त्यामुळे नॉर्थ इंडियाक फेवर करतात आनी सावथ इंडियाक फेवर करनात अशा पद्दतीन जे आसा हो रोल जो आसा हो रोल लोकां समोर आयिल्लो आसा. समाजवादी पार्टीची तर मागणी आशिल्ली की रिलीजन वायज हें करचें महिलांचें आरक्षण वगैरे. आणि कॉन्स्टिट्यूशन म्हणटा ते की रिलीजन वायज आसूंक जायना. त्यामुळे वेगळे मेंटॅलिटी ही त्यांच्या भितर हें आशिल्ली. TMCचो रोल आमी पळयतात की ज्या तरेन टीव्हीर पळयतात की एकवटेन ही महिला आसून सुद्धा तशा पद्दतीन महिला राजकारणांत येवं जायना म्हणून तेंचेर कशा पद्दतीचो अत्याचार करतात तोय आमी आज पळयतात. आनी त्यामुळे एकूण जर आमी पळयलें आसत जाल्यार ह्या अपोजिशन जे आसात हे केवळ विरोध करपाक जाय जेणे करून तांकां महिला ज्यो आसात ह्या देशांतल्यो तांच्यांनी रिप्रेझेंटेशन जे आसा हें येवचें न्ही अशा पद्दतीन तांचें चालू आसा. पण भारतीय जनता पार्टी आनी आमचे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदीजी वी आर व्हेरी फर्म की आमी हें फुडें व्हरत रावतले. आनी एक दीस केन्ना तरी भारतीय जनता पार्टी न्याय मेळोवन दिवपाचो सतत प्रयत्न करतलो. आनी म्हणून ताचो हें जो आसा आमी ह्या हाचो एकूण तांच्यांनी जो वेव्हार केलो ह्या वेव्हाराचो आमी निशेध करता. आणि खास करून हे जे आसा हे इतलें फुडें उच्चार आज हळूहळू ज्या तरेन आंदोलनां आनी बाकी जाता तेन्ना जनजागृती जातली आनी फाल्यां लोकूच तांकां भाग पडटले की तुमी अपोज केल्लो आसा तुमकां सपोर्ट करचो पडटलो म्हणून. आनी आज आमी पळयलें जाल्यार ओवरऑल पॉलिटिक्स लोकसभे भितर 543 संसदां भितर केवळ 74 महिला आसात. आज म्हणजे केवळ 14% जे आसात ते महिला आसात. 4123 देशभरा भितर हे आसात MLA आसात. त्या सगळ्या हातूंतले जर आमी विचार केलो आसत जाल्यार केवळ आज 390 MLA आसात विमेन कडेन ओन्ली 9%. आणि ओवरऑल जगभर जर आमी पळयलो जर ताचो रेशियो जाल्यार अमेरिकेक 27.4% रिप्रेझेंटेशन हे महिलांचे आसा. ऑल ओवर वर्ल्ड पळयलें आसत जाल्यार युरोपाक जर पळयलें जाल्यार 32% रिप्रेझेंटेशन हे महिला आसा पार्लिमेंटा भितर. आफ्रिका जर आमी पळयलें जाल्यार 27% आसा. आणि एशिया बाकीच्या सगळ्या हातून जर पळयलें जाल्यार 22% आसा. पॅसिफीक हातून 24.3% आणि दक्षिण आफ्रिका जी आसा 16.2%. पण एट द टाइम एवरीबडी सपोर्टेड दॅट बिल. दॅट बिल इज जस्ट टू रिझर्व. पण आज जे बिल हांगा मांडलें पळय कारण तुवें सांगलें इज अ गुड क्लॅरिफिकेशन फॉर सगळ्यांक करतलें. हें जें बिल आशिल्लें तो आज कायदो करूं जाय न्ही. ते पास जालें तातूंतल्यान तूं फायद्यान जो पर्यंत तूं कायदो करना तो पर्यंत ते बिल इम्प्लिमेंट जावचें ना. पास करप हें जालें पण तो कायदो करपाक लागून जें बिल हाडलें हें आतां जें बिल हाडिल्लें आसा ह्या बिलाचें हें जें आसलें तें ह्या वेळार 3 बिलां हाडलीं. त्या 3 बिलांतलें नंबर 1 जें बिल आशिल्लें तें कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन 131st अमेंडमेंट बिल 2006. आता जो कायदो जाला पळय ते कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट बिल 130th अमेंडमेंट बिल 2023. जो कायदो जालो पळय तो 106 कारण हाडलेलीं बिलां सगळीं पास जायनात. त्यामुळे नंबर फुडें वचत वचत बरीच बिलां भायर पडटात. सो हें बिल जें हाडलेलें ह्या बिला भितर एट अ टायम 33% रिजर्वेशन फॉर वुमन आनी तो कायदो म्हणून ताच्या भितर एडिशनली 50% सीट जे आसात ते कांय राज्यां भितर जातले इन्क्रीज करप. म्हणजे आज हें बिल जें हाडलेलें त्या वेळार ते 543 सीट आशिल्ले आसात इन लोकसभा. पण त्या 543 वयल्यान 850 सीट करप. आता हे 850 ज्या वेळाचेर करतात त्या वेळाचेर ताका इक्वल रिप्रेझेंटेशन जें आसा तें सगळ्यांक दिवप. म्हणजे गोंयांत समजा 2 सीट आसा ते 2 वयल्यान 50% इन्क्रीज म्हणजे 3 जाले. सो आउट ऑफ 3 1 विल बी द रिजर्व 2 जनरल 1 रिजर्व एंड दॅट रिजर्व विल बी अ रोटेशन. म्हणजे ताका तो कायदो करचो पडटा. तो कायदो जो आसा तो कायदो करपाचें बिल आसा पॅरलली इन्क्रीज इन द सीट फ्रॉम 543 to 850. Out of 850, 815 for states and 35 for union territories. म्हणजे Pondicherry, Delhi, Jammu Kashmir.
फॉर देम ते आणि ते दुसरी 2 जी बिलां हाडिल्लीं त्या बिलाचे डिलिमिटेशन बिल 2026. दिस इज फॉर द हे जेन्ना आमी करता स्टेटीचे बिल वेगळें आसता आनी युनियन टेरिटरीज वेगळी दे रनिंग अदर रूल्स. सो त्यामुळे युनियन टेरिटरीजचे बिल न्ही आशिल्ले डिलिमिटेशन दॅट इज फॉर पुडुचेरी, जम्मू काश्मीर अँड दिल्ली. दिस वन बिल अँड दिस डिलिमिटेशन फूल बिल इज फॉर द ऑल स्टेट्स. म्हणून ही 3 बिलां आशिल्लीं. सो त्यामुळे ते बिल जे आसा ते पास जालें पण ते इम्प्लिमेंटेशन करपाक जो रूल करपाक जाय जसो रूल जालो तो रूल करपाचें हें बिल आशिल्लें. पॅरलली त्या बिलाक तांच्यांनी इनक्रीज इन द सीट्स कारण जेन्ना 543 सीट केल्ले तेन्ना देशाची लोकसंख्या 54 कोटी आशिल्ली 54 कोटी. आज आमची 54 करोड जनतेक 543 खासदार रिप्रेझेंट करताले. आज आमची लोकसंख्या 140 करोड मोर दॅन डबल. सो टू गिव जस्टिस टू ऑल दॅट वोटर्स सीट्स टू बी इनक्रीज. दिस इज स्पेशली इंटेंशन आशिल्लें पण तातूंत कितें जातलें की तांकां दिसलें की वी आर गिविंग इनजस्टीस टू साऊथ इंडिया. आता साऊथ इंडियाचे एक्झाम्पल घे इन कर्नाटका दॅट 28 सीट आसात रायट नाव. सो जे प्रपोज जे जाल्ले ते 14 सीट विल इनक्रीज इन द तेलंगाना कोट डायरेक्ट तामिळनाडू 39 आसात. सो इट विल बिकम द 59 सीट. सो पर्सेंटेज ऑफ इनक्रीज इज देयर. However, I understood your point.